रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आणि आमदार विरेश बोरकार हांका टीम आरजीपी यूके कडल्यान परतून एकदा घट आधार जाहीर झाला. पार्टीन सुरू असलेल्या अंतर्गत घडामोडींच्या आणि वादविवादाच्या काळार यूकेंतल्या समर्थकांनी विरेश बोरकार यांच्या नेतृत्वाचेर पुराय विश्वास उक्तायला आणि त्यांच्या फाटल्यान घट उभे रावपाचो ठराव घेतला. आनीक हांव एक सांगूंक सोदतां सगल्या गोंयकार म्हज्या भावाक, आरजीचें कितेंय चलो पूण आमच्या विरेश बाबाक आमी सात आंध्रेचो लोक केन्नाच सोडची ना. तो आमचो सात आंध्रेचो हिरो आनी तसोच हे सगळे आरजीचे मनीस पयले आमच्या एक्स एमएलएक बोंडो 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 म्हणटाले आनी आतां आमच्या विरेश बाबाक हे गद्दार गड्डो म्हणटा. तुमी कितलेय म्हणाय आमी विरेशाक सात आंध्रेचो लोक केन्ना सोडची ना. तसोच आमचो गोंयचो लोक ताका सपोर्ट करून येवूच पावट पत्ते एसेंब्लीन धाडटले. हे इतलेय म्हजें सांगून हांव दोन उतरां म्हजी काबार कोत्तां, चड उलयना. आनी विरेश बाब तूं केन्नाच भिनाका. आमकोणे वोट ना जायत पूण गोंया म्हाज्या उतराक 60-70 वोट आहा. विरेश बाब तूं भिवपाची गरज ना. आतां म्हाज्या फाटल्यान दोन उतरां सीओ कितें सांगता तें आयकात तुमी. सगल्यांक देव बरो दीस हांव दिता. जे भाशेन विचारान उलयलां हांव आतां मातसो थोडीं वर्सां फाटीं घेता, कित्याक आमकांय जे भाशेन एंटेडीन सांगलां क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. आनी जेन्ना क्लॅरिफिकेशन दिता केन्नाच एक सायड पळोवन केन्नाच उलयना, दोनूय सायडी कडच्यान पळोवन. सो तुमी जाणा आसतले हे आमचे भुरगे जेन्ना मुखार सरलेले, एक एनजीओ म्हणून ते मुखार सरलेले आनी सोशल मिडियार ते येयले आनी सोशल मिडियार तेणी आख्या गोंयाभर लोकांक जाबायले की गोंया आमचे साल्वार करया म्हणून. ही मेसेज तेंची परदेसांनी पावले आनी आमचे सगळे भुरगे, हिंगा सात आंध्रेचेच भुरगे ना पूण जायते वाटावयले भुरगे वावुरले की ह्या नव्या भुरग्यांक वयर काडपाक. वयर काडले आनी तांकां एक उर्बा मेवली आनी गोंयांत एक रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी म्हणून रजिस्टर जाली. रजिस्टर जाले तेन्ना आमी सगळे खुशेन भरले, कारण हे गोंयची निजाची पार्टी गोंयांत उत्पन्न जाली म्हणून. उपरांत सगळे मनोज परब ही पार्टी झुजपी वावुरपी सगळ्यांक मुखार हाडपी ताका विसरूंक जायना. ताणें हात मारून सगळ्या भुरग्यांक घेवन ही पार्टी घडली आनी जायते तेणें लिडर केले. उपरांत 39 हे आमचे इलेक्शनाक बसलेले तितूंतले फकत एकलोच एमएलए सात आंध्रेचो एमएलए निवडून आयलो. आनी हे निवडून येयलो म्हणसर हांव सात आंध्रेचो म्हणून म्हाकाय चड खुशी भोगली आनी तशें आख्या गोंयकारांक खुशालकाय भोगली की आमचो सात आंध्रेचो एमएलए एसेंब्लीन भितर पावता म्हणून. 8% तेणी वोट शेअर काडलो आनी एक चडांतल्यान चडान खुशेची खबर जाली. हे आख्या संवसारभर तांकां लोक भिलो, कित्याक तेणी पयशे आनी कांय नासतना हो 8% प्लस तेणी वोट शेअर काडलो. उपरांत तुमी जाणा आसतले जे भाशेन 39A प्रोटेस्ट गोंयांत जालो, पूण हो जावच्या पयलीं तो यूकेक येयलोलो. यूकेक तो जानेवारीन ह्याच वर्सा येयलोलो आनी तुमी जाणा ताका यूकेन कशी ग्रँड एंट्री ताका लोकांनी दिलेली पळय ती, कसो ताका लोकांनी वेलकम केलोलो. आनी जेन्ना तो यूकेन पावलो तेन्ना कोनर आमची मिटींग जाताली तेन्ना ताका सगळ्या लोकांनी येवन ताका इतलो मोग दिलो की तो मोग फकत तेणेच आपल्याचे परफॉर्मन्स दिवन आनी खालती जावन तेणे मोग तो जिखून गेलो. इंग्लंडाकूय न्हय, ताका स्कॉटलंडाकूय आपयलो आनी स्कॉटलंडाच्या लोकांनी ताका आपलोचो मोग दिलो. हे फकत तेणे आपल्याचे बऱ्या कामान एक नॉन करप्ट एमएलए म्हणून केलेलें आसा पयशांनी करून. उपरांत जालें म्हणटा पळय तें हांव जेन्ना गोंयांत गेलो तेन्ना एप्रिलांत, तेन्ना आमकां कळोन येयलें की आरजी पार्टी मध्ये एक भितरल्यान कसलोय जाल्यार एक अजेंडा चलता म्हणून, वो कितें जाल्यार केस्तांवां चलता म्हणून. पूण जेन्ना हांवें विरेशाक विचारलें तेन्ना विरेश म्हणूंक लागलो ना, सगळें सारकें जातलें. तो एक खालती मनीस, ताका केन्नाच नाका दुसऱ्याक हर्ट करपाक वा दुसऱ्याक दुखोवपाक. तो म्हाका म्हणूंक लागलो, सीओ तूं कांयच भिनाका, सगळें सारकें जातलें. हांवें म्हणलें ओके, कित्याक म्हाकाय आमची तेन्ना कमिटी आसली, आतां ना सगळी कमिटी डिजॉल्व जाल्ली आसा. तांकांय भुरग्यांक सांगलें, भुरगे सगळे खुशाल जाले की सगळें बरे भाशेन जातलें म्हणून. उपरांत तुमी जाणा सोशल मिडियाचेर एकामेकाक तोंड करूंक लागले तेन्ना आमकां कळलें की हें हाती भायर गेलेलें आसा आनी आमी परदेसांत आसतना आमच्यान कांय करूंक जायना, फकत एकामेकां फोनार उलोवन आमी हे दीस काडटाले. जेन्ना मनोज प्रेस कॉन्फरन्स काडली आनी तेणें म्हणलें की
विरेश 2 वर्सां जाली हुंय असोच आमकां सोतायतालो, कोणाचेच आयको नाहलो आनी सगळें तेणी भायर काडलें. सो म्हाका प्रश्न पडलो की 4 वर्सां तुमी रावले, ह्याच वर्सा तुमी हें कित्याक सांगपाक रावले काय म्हणून. हो इलेक्शन इयर आनी ह्या इलेक्शना इयराक तुमी अशें करप हें आमकां जाल्यार सारकें दिसूंक ना. कित्याक जितले कोणे तो तुमच्या फॅमिलीन सगळ्यांक केस्तांव आसताच, पूण एकठांय एंड ऑफ द डे जाता आनी सगळीं केस्तां काबार करता. हे पॉलिटिक्सान एकामेकांकडे वयर सकयल आसताच, पूण तुमी तें भुरगेपणां करून सोशल मिडियान हाडले आनी सोशल मिडियान तुमी काबार केले.